आयज पायलट असोसिएशनाचे आयज आमी हांगा रेनकोट वितरण केला, जे आमी वार्षिक करताले युवा ते कुडचडे। तुम्ही जाणा आसतले हो आमी एक 7-8 वर्ष जालो हो आमचो क्लब जो आसा, जो सोशल कार्यान जेन्ना कोविडाच्या टायमार जेन्ना परिस्थिती कठीण आशिल्ल्यो तेन्ना आमी हो ग्रुप फॉर्म केल्लो। कुडचडेचे सगळे तरणाटे तरुण जे आसा तांकां घेवन आमी हो ग्रुप तयार केल्लो आनी तेन्नाच्यान आमी एक सोशल कार्य केल्ले। आयज आमचे युवा ते कुडचडेचे क्लबाचे मार्फत जे आमचे वायस प्रेसिडेंट ओमकार वस्त आसा, आमचे सेक्रेटरी संदीप आसा, तशेंच आमचे कुडचडे नगरपालिकेचे काउन्सिलर, तशेंच आमचे ज्येष्ठ नागरीक सगळे कुडचड्या वयले सुभाष, मागीर राजन भाऊ, मागीर सुशांत वस्त, रवी देसाई आनी बाकीचे आमचे सगळे वांगडी युवा ते कुडचडेचे हे वार्षिक जे कार्य आसा ते आमी करत आयिल्ले आसा। हे म्हाका दिसता 4थे-5वे वर्स जे आमी रेनकोट वितरण करता पायलटाक आनी जे आमचे टॅक्सी स्टँडवाले जे हांगा आसा तांकां, आनी बाकीचे घटकाचे जे अनप्रिविलेज लोक आसा तांकां आमी काही मदत करपाचे आमच्या क्लबाच्या वतीन जी मदत करता ती आयज आमी केल्ली आसा। खूब उमेद दिसता, कारण ह्या भर पावसांक जेन्ना हे लोक त्रास काडून आपले पोट भरपाचे कशे तरी परिश्रम करतात, तांचे खातीर आमी आमचो क्लब खंय तरी त्यांचे कश्टां भितर एक वांटेकरी जाता, तेजीच एक उमेद आसता। त्या खातीर आमी तांकां एक सहकार्य म्हणून अशें आमी हे वार्षिक रेनकोट वितरण करता। आमचो हो ग्रुप आशिल्लो युवा ते कुडचडे एक आमची एक चळवळ आशिल्ली। चळवळ अशी आशिल्ली की कुडचड्याची बारीक बारीक गोश्ट्यो, बारीक बारीक लोकांक त्रास आसा, बाजारात कितें जाता, खंय तरी एक उठाव जावपाचो, अशे खातीर आमी ग्रुप फॉर्म केल्लो। तातूंत रोहन, ओमकार, रवी सर, आमची पंडेमळाचे वांगडी, काकोडेचे वांगडी, असोल्डा सगळी गांवची वांगडी एक जावन हो ग्रुप तयार केल्लो। तातूंत भितर आमचो रोहन देसायान सदांच एक लिडर टायप एक ताका हें आशिल्लें, सो आमी ताका एक लिडरशीप ताका दिली। तातूंतल्यान आयज अशें जाता ह्या वर्सान वर्स आमी कितें तरी मोठे मोठे एक पावल उबारतात, खंय मास्क म्हणपाचें वॉटेवर, रोहना आदारान आमी ह्यो गोश्टी करतात। अशें आमी ओमकार अशें ह्या कुडचडे अशेंच आमी लोकां खातीर आवडटाले। थँक्यू। हांव मोटरसायकल आनी कुडचडे मोटरसायकलच्या वतीन आनी हांव शंकर देसाय मनासावन रोहन देसायच्या कार्याक तेणें आमकां हातभार लायलो आनी तेणें आमकां रेनकोट हे प्रदान केल्यात, तेजे बद्दल हांव तांकां चडांत चड करून देव बरो करूं म्हणटा। आनी कुडचडे मोटरसायकलच्या एसोसिएशनाच्या वतीन बाब रोहन देसायाक चडांत चड देव बरो करूं म्हणटा, कित्याक समाजा भितर बारीक घटकाची याद करून तेणें एक रेनकोट वर्सान वर्स तो दिता, तें मोठे कर्तव्य तो करता आनी हेजे फुडें ताका अशीच हें करपाक देव बुद्धी दिवं अशें हांव देवा कडेन मागता। आनी येणाऱ्या काळांत ताच्या हातीन अशीच सेवा जावची अशें हांव एसोसिएशना वतीन मागता आनी चडांत चड ताका देव बरें करूं म्हणटा। सर, आमी कुडचडे मतदारसंघाक विचारत आनी कुडचडे मतदारसंघात युवा दल कुडचडे हो क्लबान आयज रेनकोट वांटप जे आसा ते पायलट असोसिएशन तशेंच रिक्षा असोसिएशन हांकां दिल्लें आसा आनी बरें कामां सदां हात लावपाचो युवा ते कुडचड्याचे ध्येय आसा आनी संकल्पना आसा। त्या उद्देशान रोहन देसाय अध्यक्ष आसा, उपाध्यक्ष ओमकार वस्त आसा, किंवा बाकीची सगळी टीम जी आसा, रवी नायक जो आसा, रवी देसाय, हे सगळे मेळून हो क्लब खंय तरी स्थापन केलो आनी गेली 4 वर्सां सतत ह्या लोकांनी ह्या क्लबान ह्या पद्दतीन जी समाज सेवा आसा ती केल्ली आसा। आयज आमी पळयतात की काही लोक जे आसा ते खंय तरी आपल्याक कामा खातीर किंवा आपले पोट भरपा खातीर किंवा आपलो परिवार चलोवपा खातीर रिक्षा सारखी किंवा मोटरसायकल पायलट मग काम करता आनी पायलट मग काम करता आसतना विश्वासान काम करता आसतना हांगा त्यांची गरजो ज्यो आसा त्यो गरजो कशी पद्दतीन पूर्ण करपाक जाय ह्या उद्देशान युवा ते कुडचडे हांगा हो जो आसा तो इनिशिएटीव घेतला आसा आनी तांकां रेनकोटाचें वांटप केलें आसा। ते फाटल्यान तुमी पळयता इस्कॉलां आसतले, प्रत्येक कुडचड्याच्या इस्कॉलांक रोहन देसाय हेणी रेनकोट आनी जे बॅगां आसा तेंचें वांटप केल्लें आसा। म्हणजे समाजा भितर खंय तरी आपलो हातभार लावप हे तेणी हांगा ह्या मतदारसंघां भितर दाखोवन दिल्लें आसा। इन गोवा खातीर उदय कुडचडे।